प्रदेश अध्यक्ष दामोदर संघटनेच्या बैठकीक आशिल्लो पार्टी ऑफिसान ताची पुराय दीसभर काल संघटनेची बैठक सुरू आशिल्ली. हांव स्पेशली एनवायरमेंट मिनिस्टर भुपेन यादवजीक मेळून वेरियस रिलेटेड इश्यूज ऑफ द गोवा हे तांचे कडेन पेंडींग आशिल्ले ताज्या संदर्भात तांची भेट घेतली. डेफिनेटली ही हॅज प्रॉमिस टू रिजॉल्व दॅट. सेकंड हांव आमचे CR पाटील जे जलशक्ती मंत्रालयाचे मंत्री आसात तांकां मेळ्ळो. गोंयांतल्या संदर्भातले जलशक्तीचे वेरियस इश्यूज आशिल्ले तांचे अप्रॉक्सिमेटली 250 crores रुपीज जे सँक्शन जाल्ले आनी जुने डॅम आनी रिनोवेशन्स ताजे फंड्स डायरेक्ट फायनल स्टेजीचेर रिलीज जावना, प्रोविजनल सँक्शन जाल्ले आनी ताज्या भायर वी आर सेंडींग द प्रपोजल्स फॉर द जो नदी शुद्धीकरण प्रकल्प आसा ताच्या अंतर्गत स्पेशली द साळ रिवर हाजोय आमी प्रोजेक्ट रेडी करता तोय धाडटा. त्याच्या खातीरय सुरू आसा आनी इन्क्लुडींग द सांतिनेज नाला हाजो शुद्धीकरणाचो प्रकल्प जो आसा पळय तोय आमी ताजो DPR आनी हेचे रेडी करपाक घेतला. इन फ्युचर हे दोनूय प्रोजेक्ट तांचे करपाक जाय ताज्या संदर्भातूय डिस्कशन तेज्या कडेन आशिल्लें. सो ते तेंच्यांनी पॉझिटिव्ह म्हटलां की तेज्या DPR हे धाडून दिल्या पण डेफिनेटली दे विल थिंक पॉझिटिव्हली. ह्या मिटिंगे खातीर हांव दिल्ली आशिल्लो. सीएम ST रिजर्वेशनाचेर तुमची मिटींग जावपाची आशिल्ली इलेक्शन कमिशन प्रेझेंट सुरू आसा, तांची खूप डिमांड आसा, सुरू आसा कंटिन्युअसली. आणि अशें आयकूंक येता मंत्रीपदाचें डिस्कशन जाल्यार एक न्हू जाल्यार 3 मंत्रीपदां कोणाक मेळपाक शकता अशें म्हणून आयकूंक येता. आता एक खाली आनी तूं 3 खंयची दिवपाक लागलो म्हाका कळना. पूण डिस्कशन जालां सीएम हाजेर. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.